फाटल्या दिसांनी एक व्हिडिओ व्हायरल जालो सोशल मिडियाचेर, तशेंच काही रिपोर्टरांनी तो व्हायरल केलो आणि तितून अशें दिसलें की एक बायल रेंव काडटा आसतना ती मेली तेचेर आणि तातूंत एक असो बीन हें जालो की आयकूंक येतालें की त्या व्हिडिओच्या हितून माध्यमांतसून की कमिशन पावता हें वयरसून सकयल थोड्या आमच्या लिडरांकूय पावलां आणि आयज पळोवंक गेल्यार जॉब स्कॅम तो तुजो तो लँड स्कॅम आतां अशें म्हणटा कॅश फॉर जॉब, कॅश फॉर लँड आणि आतां हो जावन कॅश फॉर सँड. आतां जेन्ना हो कॅश फॉर सँड जेन्ना जाता तेन्ना गव्हर्मेंट कितलो संवेदनशील आसा. आयज खरें म्हटल्यार चीफ मिनिस्टर आमचो प्रमोद बाब सावंत हांच्यांनी खंय तरी इन्क्वायरी करपाक जाय आसली हे कोणाक कोणाक कमिशन पावता ते आनी हे कमिशना खातीर सँड काडटा तेंचेर कारवाई कित्याक जायना. खरें म्हटल्यार हे जे कमिशन घेता ते व्हडले आयज भितर MLA बीन पॉलिटिशियन MLA सगळे जाण भितर इन्वॉल्व जाल्ले आसा. हेजी खरी शहनिशा जावंक जाय आसली पण ती जावंक ना. ती कित्या खातीर आतां ते दोन फाटे मरते, दोन फाटे काय कितें तीन फाटे जे आसा थंय तर आतां रेंव काडटा बिनदासपणे काडलेले आसा. हे कित्याक बंद जायना. कारण हे सगळे कमिशनाचेर जगता काय कितें हें सरकार. ह्या सरकारान खरें म्हटल्यार विचार करूंक जाय आसलो. आयज ही कितली लज जाल्या. कॅश फॉर जॉब, कॅश फॉर लँड. आयज कुचेले गांवां सारके तुमी आख्या काबार करून उडयले ते दळबद्री लोकांक सामके ते पयशे मागून घेतले. जॉबा खातीर तुमी जॉब दिता म्हण सांगले थंयसून कॅश उखल्ली. हे कितें रे बाबा हे सरकार तुजे प्रमोद बाब. हे फक्त कॅशाचेच सरकार जावन आसा. दुर्दैव दिसता म्हाका आयज खंयच्याच चीफ मिनिस्टराचें आयकूंक नासलें. आमकां दिसतालें चीफ मिनिस्टर कितें तरी काम करता म्हणून बरें करता म्हणून पूण आयज पळोवंक गेल्यार स्कॅमाचे स्कॅम वयर येता मरे. आयज खरें म्हटल्यार तुवें हें खरें म्हटल्यार गृह मंत्रालय तुजे कडेन आसा, विजिलन्स तुजे कडेन आसा, सगळें तुजे कडेन आसा. खरें म्हटल्यार तुवें इन्क्वायरी करूंक जाय आसली ह्या खंयच्या पॉलिटिशनांक हे कॅश मेळटा ते आनी खरें काय तुमी वाट पळयता परत एकदां आणखी एक बायल किंवा आनी एकटो खंय तरी एक मनीस मरपा खातीर. आयज काळाची गरज जावन आसा. हांव मागता की सोशल मिडिया कडेन आनी तशेंच आमच्या सगळ्या मिडिया भावा कडेन जेणे खरोखरच आयज हें जें प्रकरण उगडीस हाडलें तांकां हांव शबासकी दिता आनी सरकाराक सांगूंक सोदता की जाता तितले बेगिना हे जे कॅश फॉर कमिशन जें आसा हेच्या खातीर रेवे खातीर ते खरें म्हटल्यार हे कॅश कमिशन जें आसा तें कमिशन खंय कोणाक मेळटा आनी कितले पर्यंत मेळटा हेजी शहनिशा करात आनी हें बंद करात. कारण परत एकदा तुमी वाट पळोवं नाका आनी एक बायल मरपाची किंवा आनी एक दादलो मरपाचो. थँक्यू.